तुझ्या मुखार बाबा भयणीनो बरी सांज तुमकां सगल्यांक हांव दिता आनी आयज ह्या सांजेच्या वेळार आमचे सगळींचे आवयच्या मनांक हो तीर्थ जे मागणें तिणेंच मागलां आमकां करूंक तें आमी आतां भक्तीपणान करुया. हो तीर्थ 2 इंतसांवां खातीर आमी भेटोवया. पयलें इंतसांव म्हटल्यार हें सगळे आमचे रिसर्च सायंटिस्ट सगळे आमचे वॉयस आजून शिकता ते हो कोरोना वायरस आनी न्यू वेरियंट ओमिक्रॉन आयला पळय तो ताचे विशीं वखद सोदता, वॅक्सीन सोदता. वॅक्सीन आमी घेतलां पूण आजून हो वायरस सोंपोंक ना आनी 12 दीस हातून हो नवो वायरस चडत वेता, हजारांनी लोक मरता. तांणी अभ्यास करून रिसर्च करून कितें तरी बरें मेळूंक वखद आमी हो तीर्थ भेटोवया. देखून हें इंतसांव पयलें. दुसरें इंतसांव म्हटल्यार मागुया. ह्या आमच्या फिरगोजेंत 18 नोव्हेंबराचे 31 तरणाट्यांनी क्रिस्माचो साक्रामेंत घेतला. तांचो उगडास आमी करुया. तांकां हो पवित्र आत्मो तांचें जिवीत चलोवपाक आनी मांडपाक क्रिस्म घेतलो सोंपलें अशें ना आनी आमी अदीक जेजूची वळख घेवंक जाय, तांणी घेवंक जाय आनी तांच्या आवयन बापायन हो मनान धरून आनीक तांकां उर्बा दिवन तांणी वावरूंक जाय. हे भाशेन तांकां जेजूच्या मार्गार घालपाक आमी तांकां विसरचे न्हय, तांचो उगडास करुया. आनी हे दुसरें आमच्या फिरगोजेन तरणाटे आसा चेडे चेडवां तांचेय खातीर हो तीर्थ आमी भेटोवया. आनी सुरवातेक मायेच्या मनाक एक गायन आमी करुया. सोगली सांगाता मेळया, सोगली लागी सोरया, आमचे ताळे एकोरया, मोरयेक पोरकोण दिवया. आनी एक पावल. सोगली सांगाता मेळया, सोगली लागी सोरया, आमचे ताळे एकोरया, मोरयेक पोरकोण दिवया. सगलीं बरोबर. सोत मानता देवाक, सोर पदवीदार बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी संभोवलो, आंकवार मुरेतान जल्मलो, पोंच पिलाता काल ताणें कोच सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मोदेन देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोर पदवीदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, तोय तान जिव्यान मेल्ल्यांची म्हणसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, भोगतांचो एकतार, पातकाचे भोगसणे, कुडीचें जिवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमच्या बाप्पा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी कशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांक तशी आमची पातकां बगोस
आनी आमकां तायनेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वे स्पोर तुजे ताई आसा उश्तरा मदे तूं सदोव आनी सदोय तुजो पूत जेजू. बागेंती मरे देवाचे माई आम पापियां खातीर विनोद कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वडार आमेन. नोमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वे स्पोर तुजे ताई आसा उश्तरा मदे तूं सदोव आनी सदोय तुजो पूत जेजू. बागेंती मरे देवाचे माई आम पापियां खातीर विनोद कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वडार आमेन. नोमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वे स्पोर तुजे ताई आसा उश्तरा मदे तूं सदोव आनी सदोय तुजो पूत जेजू. बागेंती मरे देवाचे माई आम पापियां खातीर विनोद कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वडार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. बसुया. नियाळुया 5 उजवाडाचे मिस्तेर. पयलो मिस्तेर जेजू जॉर्दान नदीन पवित्र स्नान घेता. हो म्हजो आपुरबायचो पूत ताचें आयकात. उजव्यान सगलीं. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें रायज आमकां येवं. तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपटो ग्रायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांक तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तायनेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वे स्पोर तुजे ताई आसा उश्तरा मदे तूं सदोव आनी सदोय तुजो पूत जेजू. बागेंती मरे देवाचे माये आम पापियां खातीर विनोद कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वडार आमेन. नोमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वे स्पोर तुजे ताई आसा उश्तरा मदे तूं सदोव आनी सदोय तुजो पूत जेजू. बागेंती मरे देवाचे माये आम पापियां खातीर विनोद कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वडार आमेन. नोमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वे स्पोर तुजे ताई आसा उश्तरा मदे तूं सदोव आनी सदोय तुजो पूत जेजू. बागेंती मरे देवाचे माये आम पापियां खातीर विनोद कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वडार आमेन. नोमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वे स्पोर तुजे ताई आसा उश्तरा मदे तूं सदोव आनी सदोय तुजो पूत जेजू. बागेंती मरे देवाचे माये आम पापियां खातीर विनोद कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वडार आमेन. नोमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वे स्पोर तुजे ताई आसा उश्तरा मदे तूं सदोव आनी सदोय तुजो पूत जेजू. बागेंती मरे देवाचे माये आम पापियां खातीर विनोद कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वडार आमेन. नोमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वे स्पोर तुजे ताई आसा उश्तरा मदे तूं सदोव आनी सदोय तुजो पूत जेजू. बागेंती मरे देवाचे माये आम पापियां खातीर विनोद कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वडार आमेन. नोमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वे स्पोर तुजे ताई आसा उश्तरा मदे तूं सदोव आनी सदोय तुजो पूत जेजू. बागेंती मरे देवाचे माये आम पापियां खातीर विनोद कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वडार आमेन. नोमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वे स्पोर तुजे ताई आसा उश्तरा मदे तूं सदोव आनी सदोय तुजो पूत जेजू. बागेंती मरे देवाचे माये आम पापियां खातीर विनोद कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वडार आमेन. नोमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वे स्पोर तुजे ताई आसा उश्तरा मदे तूं सदोव आनी सदोय तुजो पूत जेजू. बागेंती मरे देवाचे माये आम पापियां खातीर विनोद कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वडार आमेन. नोमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वे स्पोर तुजे ताई आसा उश्तरा मदे तूं सदोव आनी सदोय तुजो पूत जेजू. बागेंती मरे देवाचे माये आम पापियां खातीर विनोद कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वडार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. आमच्या जेजू बोगोस आमकां निवार आमकां एमकोडा उज्यांत तुले आनी वर सगळे आत्मे बोग करून चड गरज आसलेल्यांक. दुसरो मिस्तेर. काना गांवांत लग्नाच्या समयार
जेजूचें देवपण उक्तें जाता. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशितांव तशें आमचीं पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतुली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस्पोर तुझ्या ताय आसा, उस्तऱ्या मदें तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस्पोर तुझ्या ताय आसा, उस्तऱ्या मदें तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस्पोर तुझ्या ताय आसा, उस्तऱ्या मदें तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस्पोर तुझ्या ताय आसा, उस्तऱ्या मदें तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस्पोर तुझ्या ताय आसा, उस्तऱ्या मदें तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस्पोर तुझ्या ताय आसा, उस्तऱ्या मदें तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस्पोर तुझ्या ताय आसा, उस्तऱ्या मदें तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस्पोर तुझ्या ताय आसा, उस्तऱ्या मदें तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस्पोर तुझ्या ताय आसा, उस्तऱ्या मदें तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मोयमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. आमच्या जेजू बोगोस आमकां निवार आमकां एमकोड्या उशांतले आनी वर्स सोंपले वचमे बोग कडून चड गरजलेल्या. तिसरो मिस्तेर, जेजू देवाचें राज परगोडटा म्हणून देवाचें राज लागीं पावलां. शुभ वर्तमान मानून घेयात आनी जिवीत बोदलात. आमच्या बाप्पा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां तायनेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मोरये कृपेन बोललेले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा, उस्तरा मदें तूं सोदव आनी सोदय तुजो पूत जेजू. देवाचे माये, आमकां पापयां खातीर विनोद कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मोरये कृपेन बोललेले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा, उस्तरा मदें तूं सोदव आनी सोदय तुजो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये, आमकां पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मोरये कृपेन बोललेले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा, उस्तरा मदें तूं सोदव आनी सोदय तुजो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये, आमकां पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मोरये कृपेन बोललेले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा,
उष्ट्रामध्ये तूं सदोव आनी सदोय तुजो पूत शेसू भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मुरये कुरपेन बोललेले सर्वेस्पोर तुझे ताई आसा उष्ट्रामध्ये तूं सदोव आनी सदोय तुजो पूत शेसू भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मुरये कुरपेन बोललेले सर्वेस्पोर तुझे ताई आसा उष्ट्रामध्ये तूं सदोव आनी सदोय तुजो पूत शेसू भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मुरये कुरपेन बोललेले सर्वेस्पोर तुझे ताई आसा उष्ट्रामध्ये तूं सदोव आनी सदोय तुजो पूत शेसू भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मुरये कुरपेन बोललेले सर्वेस्पोर तुझे ताई आसा उष्ट्रामध्ये तूं सदोव आनी सदोय तुजो पूत शेसू भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मुरये कुरपेन बोललेले सर्वेस्पोर तुझे ताई आसा उष्ट्रामध्ये तूं सदोव आनी सदोय तुजो पूत शेसू भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मुरये कुरपेन बोललेले सर्वेस्पोर तुझे ताई आसा उष्ट्रामध्ये तूं सदोव आनी सदोय तुजो पूत शेसू भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सकाळ आमेन. ओम शेसू बोगोस आमकां निवार आमकां एमकोडा उशान तुले आनी वर सगले ओतमे बोव करून चड गरज आसलेल्यांक. चवथो मिस्तेर जेजू ताबोर दोंगरार आपणाचें रुपांतर करता. पेद्रू म्हणटा हांगासरूच रावल्यार कितलें बरें. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतुली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोललेले सर्वेस्पोर तुजें ताय आसा ओस्त्र्यामध्ये तूं सदोय आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मुरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन बोललेले सर्वेस्पोर तुजें ताय आसा ओस्त्र्यामध्ये तूं सदोय आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मुरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन बोललेले सर्वेस्पोर तुजें ताय आसा ओस्त्र्यामध्ये तूं सदोय आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मुरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन बोललेले सर्वेस्पोर तुजें ताय आसा ओस्त्र्यामध्ये तूं सदोय आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मुरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन बोललेले सर्वेस्पोर तुजें ताय आसा ओस्त्र्यामध्ये तूं सदोय आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मुरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन बोललेले सर्वेस्पोर तुजें ताय आसा ओस्त्र्यामध्ये तूं सदोय आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मुरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन बोललेले सर्वेस्पोर तुजें ताय आसा ओस्त्र्यामध्ये तूं सदोय आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मुरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन बोललेले सर्वेस्पोर तुजें ताय आसा
ओस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझा पूत जेजू भाग्यवंती मुरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन बोलिले सवेस पोरचेताय सा ओस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझा पूत जेजू भाग्यवंती मुरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन बोलिले सवेस पोरचेताय सा ओस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझा पूत जेजू भाग्यवंती मुरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आदी आता आनी सदांच सर्वदा आमेन. ओमशा जेजू बोगोस आमकां निवार आमकां आमकडा उशान तुले आनी वर्सोगले ओतमे भोव करून चड गरज आसलेल्या पांचवो मिस्तेर जेजूक घडून हाडटा पवित्र कोमुन्यांव. जेजून म्हटलें घेयात आनी खायात, घेयात आनी पियेयात. आमच्या बाप्पा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां यो, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपाचो एकदां सायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तालेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली तूं आमकां निबार. नोमान मरिये कुरपेन बोललेली सर्वेस्पोर शेतांय आसा ओश्तरामध्ये तूं सदोव आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरिये कुरपेन बोललेले सर्वेस्पोर शेतांय आसा ओश्तरामध्ये तूं सदोव आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरिये कुरपेन बोललेले सर्वेस्पोर शेतांय आसा ओश्तरामध्ये तूं सदोव आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरिये कुरपेन बोललेले सर्वेस्पोर शेतांय आसा ओश्तरामध्ये तूं सदोव आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरिये कुरपेन बोललेले सर्वेस्पोर शेतांय आसा ओश्तरामध्ये तूं सदोव आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरिये कुरपेन बोललेले सर्वेस्पोर शेतांय आसा ओश्तरामध्ये तूं सदोव आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरिये कुरपेन बोललेले सर्वेस्पोर शेतांय आसा ओश्तरामध्ये तूं सदोव आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरिये कुरपेन बोललेले सर्वेस्पोर शेतांय आसा ओश्तरामध्ये तूं सदोव आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरिये कुरपेन बोललेले सर्वेस्पोर शेतांय आसा ओश्तरामध्ये तूं सदोव आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरिये कुरपेन बोललेले सर्वेस्पोर शेतांय आसा ओश्तरामध्ये तूं सदोव आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदांच सदांच आमेन. ओमशा जेजू बोगोस आमकां निवार आमकां आमकडा उशान तुले आनी वो सगले ओतमे भोव करून चड गरज आसलेल्या. नोमान राणये काकुतीचे माये तूंच गे आमचें जिवीत अमृत आनी बरवचो. आमी पद्दशी एवेची बाळकां तुका उलो मारता. ह्या दुखाच्या कोंडान आसतना
सुस्कार सोडून रुदन करून माई तुका प्रार्थाव. आमचेर दयाल शरातिनी तुजी काकुतीची नदर घाल. तूं कोणवाळे आनी मोगाळ दुलोब आंकवार मारये ह्या पद्दसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. गायन करुया. पाव माये यो माये घे आमकां तुज्या बसूया. सिनोदा खातीर मागणें करुया. आत्म्या, तुज्या नांवान आमी एकठांय येता. तुजे मुखार हाजीर आसा. आमच्या काळजांनी बिराड कोर. आमची पावलां चलोवन व्हर. परिशदेची वाट जी आमी चलची आसा ती विस्वाशीपणी चलूंक आमकां शिकय. आमी ओसोक आनी पातकी. आमकां घुसपाक गोंडोलाक सांपडूंक दिवं नाका. नेनारपणांक आमच्या करण्यांचेर प्रभाव घालूंक आनी वांकडे वाटेर आमकां चलोवन व्हरूंक निर्मू नाका. तुजे सोबें आमचो एकचार दिसूं अशें सासणीक जिविताचे वाटेर सांगाती चलूंक स्वता सोरशिल्लीं कोडसोरना जावं आनी सदांच बरें तें करूंक आमी पावूं. हें सोगलें आमी तुजे कडेन मागता. तूं जो सगले सुवातेर आनी सगल्या वेळार बापा आनी पुताच्या एकपणान वावुरताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. बाबा भयणीनो, आयज नोवेनाचो 4थो दीस आनी विशय आयचो जावन आसा मारिया सोशणीकायेन बोल्लोली ओस्तोरी. तिचे भाशेन आमी सोशणीकायेन आमच्या समुदायांत जियोंक वावरुया. हे मनान आमी घेवया. सोशणीकाये वयर नियाळ जातलो. तुमकां सांगला ते भाशेन आयज हे 4थ्या नोवेनांत आमी उगडास करता आनी मागता कलेक्टोरेट ऑफ नॉर्थ गोवा, डेप्युटी कलेक्टोरेट, मामलादार आनी जॉयंट मामलादार आनी स्टाफ, कॅप्टन ऑफ पोर्ट्स, फॉरेस्ट डिपार्टमेंट, चीफ इलेक्ट्रिकल इंजिनियर, एक्झिक्युटिव्ह इंजिनियर, सुपरिंटेंडिंग इंजिनियर सर्कल 2, Institute of Public Assistant, Registrar of Cooperative Societies, Directorate of Social Welfare, staff of Cosme Matthias Menezes, staff of CESA Goa, Goa College of Home Science, Office of Conservator of Forest, BSNL, Industrial Training Institute. ह्या सगळ्या खात्यां खातीर आमी मागुया. उगडास करूंक सोदता तुमकां. आमी एक मांडावळ केलेली आसा. सांगला ते भाशेन जी कोण इगोर्जीन भितर सोदता तांणी आपले आट सॅनिटायज करूंक जाय. देखून एक बोतल दवरलेली आसा भायर. त्या भायर आमचे दोग भाव थंयसर उबे आसा. ते तुमची टेम्परेचर पळयता आनी तशेंच तुमकां सॅनिटायज तुमचे हात करूंक आदार दिता. विसर नाका, हें गरजेचें. कित्याक कोवीड आजून सोंपोंक ना आनी केन्ना सोंपतली नकळो. देखून मायेचो आदार आमी मागता. फाटल्या दिसांनी कोवीड जाता पळय ताचो आंक आसलो 30-35. काल आमी पळयला तो आंक चोडला, 67 जाला न्यू केसीस. म्हणटकूच जागृत रावा. आनी सांगला ते भाशेन मोदल्या दारांतल्यान भितर सरोंक जाय. हें दार सायडीचें आसा पळय तें म्हज्या उजव्या हाताक तें एक्झीट आनी थंयसर आमी 2 तोकटे मारलेले आसा. एक्झीट म्हणटकूच हें मातशें फॉलो करा. आमी आजून ही सोशल डिस्टन्स सांबाळटा कोदेलां मांडयलां त्या प्रमाणे. कित्याक
आमकां हुस्को आसा तुमचो, तुमचे भलायकेचो, आमकां हुस्को आसा हें दुयेंस आमकां लागना जावपाक, पूण आमच्यान हें वायट करूंक जायना, तें कशेंय येवंक जाता, पूण जाता ते उपाय आमी घेवया. आनी आतां हो नवो वेरियंट आयला पळय तो अदीक मारेकार अशें सांगता, म्हणटकूच चोत्राय तुमी धरची. आनी इल्लें इल्लें तुमचो सहकार दिवन आमी तयार जावया ह्या फेस्ताक आमची आस्कारिणीच्या. आनी आतां ही मिसाची सुरवात आमी करतल्या. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. जो आसा, जो आसलो आनी जो सदांच आसतलो त्या भोव मोगाळ देवाची कृपा आनी शांती तुमचे सवे आसूं. आनी तुमचे सवे आसूं. म्हज्या भाव भयणीनो, देवा मुखार ल्हान कालती जावया. सोशणीकायेन आमी जिवंक ना आनी चलूंक ना. सट्ट करून रागार जाल्याव, वायट उतरां उलयल्याव, विंगास दल्ला मनांत काळजांत असलीं पातकां वळखून घेवन कालतिकायेन बोगसणें मागुया. आनी भाशेन नितोर निर्मूळ मनान
ही पवित्र मिसाची भेट बापाक भेटोवंक तयार जावया. जेजू संवसाराच्या उजवाडा, तूं एकलोच जिविताचो रस्तो आमकां दाखयताय, पूण आमी तुज्या उजवाडान चलूंक ना. पातका मोन्नाच्या मार्गा वेली आमकां काडूंक ये. सोमया काकूत कोर. सोम्या काकुतकोर. जेजू, आमचे भोंवतणी, आमच्या मनशांक घरांत, वाड्यांत, गांवांत तुजो उजवाड आमी फांकोवंक ना. तुजेशी तांकां आडूंक आमी वावरूंक ना. आमची शलमोडाय आनी बेसारमाय काडून उडोवंक ये. क्रिस्ता काकूत कोर. क्रिस्ता काकुतकोर. जेजू, निती पोरमोणें चलून आनी शांतीन आनी मोगान जियोवन आनी निर्मळपण आनी मोर्याद सांबाळून तुजो उजवाड सगळे कडेन परसो लावंक ह्या मिसा वरवीं आमकां कुरपा दी. सोमया काकूत कोर. सोम्या काकूत कोर. सोर पदवेदार देव, आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों. आमेन. प्रार्थुया. सोर पदवेदार देवा, आमच्या मोगाळ बापा, आमच्या आदाराक येवन तुजें बोळ दाखय आनी आमच्या पातकांनी आडावून दवरलेलीं ती तुज्या मोगाची देणी आमकां बेगीनच मेळोशी कोर. हें आमी मागतांव आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी. तो तुजे सोवे पवित्रात्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता देवा, सासणाच्या सासणान. आमेन. इजायस प्रवादाच्या पुस्तका वेलें वाचप. त्या दिसा जुदाच्या प्रांतान हें गीत गायतली. किल्ल्या वरी आमकां एक शार आसा. आमची राखण करूंक दुरीग आनी कोट सोर्वेस्परान बांदल्यात. दारवोंटे उगोडात. प्रमाणीक आनी विस्वाशी राष्ट्रांक भितर सरूंक दियात. ताचें मोन तीर, तें शांतीन जियेता, कित्याक तांचो विस्वास तुजेर दवरलेलो आसा. सोर्वेस्पराचेर सदांच विस्वास दवरात, कित्याक सोर्वेस्पोर सदांच तोखता तसलें कडप. उंच दोंगराचेर माथ्यार कोंटांत रावतल्यांक ताणें सोकला उडयल्यात. तें कोंट तो मोडून उडयता. ताचें निसणटोन करता. तें मोडून तांचो सत्यानास करता. ल्हानविकायेच्यान पांयां तळा, दुर्बळांच्या पांयां तळा तें कोंट माडवतलें. देवाचें उतोर्यें. देवाचो उडोवपार. आमचो जबाब जावंक दी. सर्वेस्पराच्या नांवान येता ताका जय. सगळीं म्हणुया. सर्वेस्पराच्या नांवान येता ताका जय. सर्वेस्पोर कितलो बरो, ताचो माये मोग मीठ मेर नासलोलो. मनशाचेर विस्वास दवरचे परस सर्वेस्पराच्या गोपांत आसरो सोदल्यार ओदीक बरें. राजकुरांचेर विस्वास दवरचे परस सर्वेस्पराच्या गोपांत आसरो सोदल्यार ओदीक बरें. जाबाब. सर्वेस्पराच्या नांवान येता ताका जय. पवित्र मंदिराचीं दारां म्हाका उगड. भितर सरून हांव सर्वेस्पराक आर्गां दितलों. हें दार खरेंच सर्वेस्पराचें दार. फकत भोक्तिवतांक तातूंतल्यान भितर सरूंक मेळटा. तुवें म्हजें आयकलें आनी म्हजें तारण केलें देखून हांव तुका आर्गां दितां सर्वेस्परा. जाबाब. सर्वेस्पराच्या नांवान येता ताका जय. कोर
सोर्बेस्परा आमची सोडवण कोर कोर सोर्बेस्परा आमची जिवीत कोर सुकेस सोर्बेस्पराच्या नांवान येता ताका जोय सोर्बेस्पराच्या गोरांतान आमी तुका सूख मागतांव सोर्बेस्पोर आमचो देव तो आमचो उजवाड जबाब सोर्बेस्पराच्या नांवान येता ताका जोय सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं आनी तुमचे सोवे आसूं भाग्यवंत जुवावा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शिव वर्तमान महिमा तुका सोम्या जेजू जोयतानाच्या दोंगरार गेलो आनी भोव सकाळीं तो नव्यान देव मंदिरांत आयलो सगळो लोक ताचेशी जमलो आनी बसून तो तांकां शिकोवंक लागलो धर्मशास्त्रांनी आनी फारिसेवांनी पोरदबारांत सांपडलेले एके बायलेक हाडली आनी मोदें उबी केली तांणी ताका म्हणलें गुरुजी ही बायल आतांच पोरदबार करता थंयच आसतना सांपडल्या शास्त्रांत मोइसेसान असल्या बायलांक फातरावन मारूंक आमकां फरमायलां तर तूं कितें म्हणटाय जेजू ताच्या जबाबांत धरून ताचेर आरोप मांडचे खातीर ताणें अशें विचारलें ओडव घालून जेजू आपल्या बोटान जमनीर बरोवंक लागलो आनी ते ताचे कडेन विचारीत रावले देखून उबो रावून ताणें तांकां म्हणलें तुमचे मदें जाका पातोक ना तो तिचेर फातर मारूंक पयलो जावचो आनी एक पावट ओडो घालून तो जमनीर बरोयत लावलो हें आयकून ते सगळे एका फाटल्यान एक कोड सरून गेले अदीक जाणटे ते पयले गेले एकलोच उरलो जेजू आनी मोदी उबी आसली थंयच ती बायल नव्यान नीट जावून जेजून तिका म्हणलें बाय ते खंय आसात कोणेच तुजेर खास्तीचें पोरमोण मारूंक ना मू तिणें म्हणलें कोणेच ना सायबा आनी जेजून म्हणलें हांवूय तुका आतां गुन्यांवकार म्हणना वच आनी ह्या फुडें आनीक पातोक करूं नाका जेजू क्रिस्ताची शिव वर्तमान हें बाकांनी तुका क्रिस्ता प्रिदीच्या भाव भयण्यांनो कांय वर्सां जालीं नासीक हांगा रेतीर दिवंक गेलोलो आनी जेन्ना रेतीर कोबार जालो ह्या म्हज्या इश्टान नासीकचो धाकटुलो माणकुलो गांव दाखोवंक व्हेलो आनीक ताची वळख जे मनीस सेंट्रल जेल ऑफ नासीक हांगा काम करताले त्या पुलिसांक जेलरांक वळखतालो आनी हो इश्ट म्हणूंक लागलो फादर तुका जेलींत वचून हांगा कितें घडटा तें पळोवंक जाय आय सेड श्योर आनी जेन्ना जेलींत भितर सरलो प्रिदीच्या भाव भयण्यांनो एक अविचित्र देखावो नासिकचे सेंट्रल जेलीन अ ब्युटिफूल गार्डन अ स्मॉल चॅपल अ स्मॉल टेम्पल अ स्मॉल मॉस्क
आनी लोक हांगा जे कोयदी आसात कुशाल हांसते देखून आयले प्रदेशान आनी हो जेलर सगळे जंयसर अदीक भिरांकुळीचे कोयदी आसले तेवूय तांणी आमकां दाखयले आनी शेवटाक भायर सरता आसतना ह्या जेलरा लागीं हांवें प्रस्न विचारलो. जेन्ना हे भितर सरतात भिरांकुळीचे मनीस जायत न्हय आनी हो म्हणूंक लागलो ओय फादर सो हाऊ डू यू हँडल देम. सुरवातेकूच कशे भाशेन तुमी तांकां मारतात पेटयतात. तो म्हणूंक लागलो आमी कांयच करिना. वी जस्ट अलाव देम टू लिव इन पीस. वी आर टोटली पेशंट विथ देम. And I tell all my colleagues, my police force, never ever to harm them. Be patient with them. आणि आयज फादर तूं जोरी तर ह्या वेळार पासय मारून भायर सरलो. Did you see their response? Good morning, sir. च्या वाडू सर. रस्तो तयार करताले. कित्याक हांवें तांचे आमी पुलीस फोर्स नासिक सेंट्रल जेलींत तांचे सोबे सोंसणीकायेन वागता देखून तेवूय आतां सोंसणीकायेचे मनीस जाल्यात. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आयज आमी ह्या गुणाचेर नियाळ करता. आमी आमचें आयज जिवीत सोंसणीकायेन जिवूंक अदीक म्हत्वाचें अदीक करून 21व्या शेंकड्यांत when life seemed to be so stressful and busy. आयज एक नवें केरीत भाशेन दुयेंस भायर सरलेलें आसा. It's not the diabetes. It's not the arthritis. It's not the pressure problem. The new sickness which is taking over is the so-called hurry sickness. Hurry sickness. आमकां आयज सुसेग म्हणलेलो ना. 10-12 कामां घेवन प्रितीच्या भाव भयणीनो आमचें पासियेंस आमी पेड्डेर करून घेता. आनी एक सायकॉलॉजिस्ट म्हणटा all those people who are all the time in hurry state of mind and in behavior, 90% of these people have a heart problem. जे कोण सदांच बिझी सोंसणीकाय म्हणलेले तांच्या जिवितांत ना, तांच्या मनांत सोंसणीकाय ना, काळजांत सोंसणीकाय ना, तांची वागणूकायेन सोंसणीकाय ना. कांय दोतोर म्हणटात 90% of these people have heart problem and they die of a heart attack. आनी हें सोत सवन आसा प्रितीच्या. दुसरे सुवातेर आयज आमी सोंसणीकायेचेर नदर घालता आसतना नियाळ करता आसतना हांवें म्हज्या जिवितांत कांय प्रस्न उबे करूंक गरजेचे. जेन्ना हांव म्हज्या एका कामांत गुल्ल आसता, हाऊ डू आय हँडल इरिटेशन्स इन माय लायफ. कोणूय अकस्मात भितर सोदता, कोणूय अकस्मात बेल मारता, कोणूय अकस्मात उलोवंक सोदता, कोणूय अकस्मात फोन करता. हाऊ डू आय हँडल माय इरिटेशन? एम आय पीसफूल? गाळयो मारूंक सुरू करता काय? बेजार जाता काय? सुणी आसा, माजरां आसा. सिंपल थिंग्स विल रिवील टू यू हाऊ पेशंट यू आर. उदक येवंक ना, नळ चालू जायना, लायट येना, लायट गेल्या, ड्रायव्हर वखदार पावूंक ना. हाऊ डू यू हँडल इनकन्विनियन्सीस इन युअर लायफ? हांवें म्हणलां जेन्ना हांव मोटराक आपयता, फ्लायट टायमार ना, बस टायमार ना, गो टायमार येना, भुरगीं टायमार येनात, जेवण टायमार येना, थंयसर काजार टायमार सुरू जायना. हाऊ डू यू हँडल inconveniences in life? How do you handle inactivity in your life?
आमी दिसाच्या दिसाक जाणटी जाली म्हणटकूच आमच्या लागीं जें काम आमी भुरगेपणीर करताले तें आतां आमचे लागीं जायना. आमचे लागीं आतां धांवूंक जायना. आमचे लागीं आतां फाट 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 करून करूंक जायना. हांव जेन्ना बेकार आसता, हाऊ डू आय हँडल माय इनएक्टिविटी? आमी चारूय भागांनी जिविताचे सगळ्या वेळार प्रश्न करूंक गरजेचें, बाबा म्हज्या जिवितांत पासियेंस आसा काय? म्हज्या चिंतनांत, म्हज्या थॉट पॅटर्नांत कितलीं चिंतनां हांव घेवन बसतां आनी हाऊ डू आय फिल्टर देम? हांव उलयता आसतना बडा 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 कोता, कसो आसा तूं? यो चाव पिवया. कांय नसो, चूक कोणाय लागीं घडटा. भुरगीं आयकनात. लेट अस बी काम. कशे भाशेन शेजाऱ्या लागीं दुस्मानकाय. जेन्ना हांव पातकांत जियेता, आय वॉन्ट टू कम आउट ऑफ माय सिन्स. I want to be good. Am I patient with myself? आमी सगळ्या जिविताच्या कोणशांनी नदर मारूंक गरजेचें प्रिदिचान. कित्याक पासियेंस जावन आसा पवित्र आत्म्याचें फळ. आनी आयज होय प्रस्न घालूंक आमी गरजेचे, वाय इज इट दॅट वी आर इम्पेशंट पीपल? While we ask ourselves that how do we handle these certain situations, why is it that I am not patient? Anik karan jaवन आसा, all those people who are impatient are basically and primarily selfish people. O सोसणीकायची मनशां, they have what they call philosophy, the so-called I, me, and myself. I, me, and myself. It's all about self-centered world. तांकां दुसऱ्याचें पळोवंक ना. बाबा हांवें गाडयेक आपयल्या, कार आपयला, 5:30 वा 5 मिनटां आदीं तूं यो पाव, अर्द वर तो पावता आनी ताका गाडयांचो फोदोळ मारता. म्हाका ताचें पळोवंक ना, म्हाका म्हजें पडलां. बाबा आतां ट्रॅफीक जॅम आसता, गाडयो चड, तो हेलिकॉप्टर घेवन येवंक ना, तो कितें फ्लायट घेवन येवंक ना, तो मोटर घेवन आयला. I only think of myself. And that is why when we think only of ourselves, then we become impatient people. One of the reasons. The second thing, their whole perspective is oriented towards them. संसाराचे मार जोक, लोकाचे मार जोक, तूं कितें कर आनी तूं कितें मोर, तें म्हाका पळोवंक ना. तूं बाबा पिझ्झा ऑर्डर करता, तो बायकार आसा, तो पडलो मेलो, तें पडूंक ना म्हाका. आय वॉन्ट माय पिझ्झा एट माय डोर स्टेप ऑन टायम ओ इन टायम. पडूंक ना म्हाका. म्हजी भुरगीं, म्हजो घोव, म्हजी बायल आनी हांव. पर्स्पेक्टीव प्रदिशान, सेल्फिशनेस आनी हे पर्स्पेक्टीवा कारणाक लागून दुसऱ्याचें पडून वचूंक ना. तुमी मारचो असलें प्रदिशान. आनी आयज ह्या सोंसणीकायचेर आमी नदर मारता आसतना, हाऊ डीड जीसस हँडल पीपल? वेरी इम्पॉर्टंट. जेजू मनीस जावन इतलो बिजी आसलो. सकाळीं 3 वाजता 2 वाजता मागणें करून सकाळीं दीस सुरू करता. इतलो तरेचो लोक आयलो प्रदिशान. आनी आयचो देखावो विचित्र देखावो. कोण तरी मनीस एके वस्तुरेक पोर्त वारांत सांपडलेले बायलेक, अडल्टरीन सांपडलेले बायलेक म्हणटात, ही बायल पोर्त वार करता आसतना सांपडल्या. आनी म्हणटकूच आमचो कायदो, आमचो नियम, आमचें शास्त्र आमकां सांगता फातरावन जिवेशी मारची. एंड यू सी हाऊ जीसस हँडल्स. तो जाणा प्रिदिचानो की आमकां देवान मातयेची रोचल्यात. आमी देव म्हूण तो, आमी देव म्हूण न्हू म्हूण तो जाणा आसलो. एंड मनीस म्हणटकूच हजार राटावळेक सांपडटलो, हजार तरेचे पातकाक सांपडटलो आनी जिवीत सोंपें न्हू हेंवूय देव जाणा आसलो. आनी सोंसणीकायेन तिचे लागीं वागता आनी म्हणटा तुमचे मदें कोणूय पातक ना.
तिचेर पयलो फातोर मारचो आनी उपरांत प्रदिक्षा बाबळेन सुसेगाद उठून सोंसणीकायेन उठून तिचेर सोंसणीकायेची नदर घालून बाय ते खंय गेले अशें म्हणून अशें तूं कित्याक कोताय अशें कित्याक केलें अशें करूंक फावना ना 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 कांयच त्या पोरद्वारा विशीं कांयच उलोयना प्रदिच्यान ही जस्ट इग्नोर्स वॉट शी हॅड डन आनी म्हणटा कांयच करूंक ना जाल्यार हांवूय कांयच करिना तुका शांतीन वच सोंसणीकायेन वच मोगान वच आनी जेजू सोंसणीकायेन बोल्लोलो मनीस आसलो प्रदिच्यान देव आत्मो ताची राजवटकी चलयतालो जिवीत चलयतालो प्रदिच्यान आनी आयज ह्या आत्म्याची आमकां एकदम गरज 21व्या शेंकड्यान सोंसणीकाय लागीं विथ द नेचर विथ द पीपल विथ द चिल्ड्रन विथ एवरीबॉडी इफ आय वॉन्ट टू लिव with patience, then I need to pray to that Spirit. जाल्यार कशे भाशेन आमी सोंसणीकाय आमच्या जिवितान आपणावन घेतिली प्रदिच्यान पयले सुवातेर we need to be people with humor. मातशें स्मायल दियात स्मायल देखून सुटो नायच हांवें म्हणलें म्हाका पळय नाकात स्मायल करात आयज हांवें म्हज्या एका फाटल्या शर्मावान म्हणलेलें न्हू even if someone smiles and laughs, people have a problem. People have a problem. Suppose if I smile at a beautiful girl or somebody, a young man, they have a problem. Boro murgotta kombo koso. No? Your laughter seems to be, okay, you agree with me. Yeah, you see this? Dotor muntat pradiksha baobeno smile is the best medicine. आमी जिवितांत मातशें फोकाणां करूंक गरजेचें डोंट टेक एवरीथिंग सिरियसली इन लायफ गॉड हॅज सेड एन्जॉय युअर लायफ यू आर नॉट द क्रिएटर देवान आमकां धाडलां हें सगळीं ताचें बरेंपण अनुभवूंक ताका ओळखूंक ताचो मोग करूंक ताची सेवा करूंक आनी प्रदिक्षा बाबून एब्राहॅम लिंकन पासून जो प्रेसिडेंट आसलो आपले सगळे टेन्शनां एन्झायटीज वरीज किरीत भाशेन हांव एकल्या पुस्तकान म्हणटा आय हँडल डेम विथ अ स्मायल अँड लाफ्टर मी बीइंग द प्रेसिडेंट ऑफ देन I handled everything with smile and laughter. आमी जिवितांत हांसूंक गरजेचें खेळूंक गरजेचें कुशालकायेन रावूंक गरजेचें प्रदित्या आनी ह्याच खातीर पवित्र पुस्तक अशें म्हणटा देर इज टायम फॉर एवरीथिंग पावसाक टायम आसतलो गिमाक टायम आसतलो जल्माक टायम आसतलो मरणाक टायम आसतलो everything will take place according to his own time. जरी तर आमी हे सगळे कॉमेडियन्स पळयत जाल्यार प्रदेशा भाव भयणीनो ते जिवितांत हांसून हांसून आनी वन ऑफ द एग्जाम्पल इज चार्ली चॅपलिन ताचें जिवीत वाच आनी गमतलें ही वॉज द मोस्ट ट्रबल्ड मॅन जायतें दूख आसलें प्रदेशान पूण आख्खें जिवीत हांसून खेळून दुसऱ्याक हांसयलें आनी आयज आमी पयले सुवातेर जिवितांत यू नीड टू टेक लायफ as it comes. Enjoy the moment. Yesterday is gone. It's all over. Future, I do not know. It's in the hands of God. Enjoy now. Even when you sin, don't worry. God is there. God loves us. Look up and smile. Thank you, God, that you did not allow me to fall into shame. म्हाका लोचयेक घालूंक ना लोचयेक पडूंक दिवूंक ना कित्याक तूं पडूंक ना देखून हें दाखोवन जाता देव तुजो मोग करता सो रिलॅक्स डजंट मॅटर वॉट एवर sin it may be, still God loves.
He smiles at you and tells you, you are my beloved. So rejoice. जिवितांत हसून खेळून जिये. आनी तेद्दांच मनीस पास्येसाचो जातलो. नाजाल्यार असलो भार तूं अनुभवतलो दुसऱ्याकूय जिवितांचें भारादीक करून सोडटलो. दुसरे सुवातेर जोरी तर आमी सोंसणीकायची मनशां जावंक आशेताव जाल्यार डीपन युअर फेथ इन गॉड. तुमचो भावार्थ देवाचेर थीर करात. टेन्शन घेवन तुवें कितें केलां सांग म्हाका. हांव जाणा थोड्यांक भाटाची टेन्शनां, थोड्यांक प्रॉपर्टीची टेन्शनां, दुडवांचें टेन्शनां, दुयेंसाची टेन्शनां, मोरणाची टेन्शनां, मरोना सगलीं टेन्शनां घेवन कितें केलां तुवें. वॉट हॅव यू डन? वॉट हॅव यू अचीव्ड? वॉट हॅव यू अचीव्ड? नथिंग. कांयच ना. जाल्यार कित्याक हें सगलें? जस्ट ट्रस्ट इन हिम. देवान तुका कित्याक पासत, आमकां कित्याक पासत रोचलो? ओन्ली फॉर थ्री थिंग्स, थ्री पर्पसेस. टू नो हिम, टू लव हिम एंड टू सर्व हिम. आनी जोरी तर कसलेंय काम तुज्या आदीन केलां, कसलेंय तुका काम दिलां, बिझनेस दिला, इट्स नॉट बिकॉज यू आर डुईंग दॅट, बट गॉड हॅज गिवन यू दॅट ब्लेसिंग एंड ही सेड टेक इट इजी. सगल्या कामांत आमी जें कितें कोत्ता न्हू, तूं काजारी जिवितांत, कुवारपणीच्या जिवितांत, बँकांत, कॉन्ट्रॅक्ट, सगलें काम देवाचें काम. हें तुजें आनी म्हजें न्हूय. हांव एक पाद्री कसो प्रवचन करता देवाची, पादविगार कोत्ता देवाचें, पातकूर कोत्ता देवाचें, कॉन्फ्राऱ्या कोत्ता देवाचें. सगलीं आमी और एक जिविताच्या जर्नींत रस्त्यान देवाचें काम करता. सो वाय टेक टेन्शन? तुम्ही खातार कोत्तात, गितां गायतात, तुमी शो मारूंक न्हू, देवाची गायो ना. सगळीं आमी देवाच्या वावरांत गुल्स जालेली आसा. एंड दॅट इज वाय डोंट टेक टेन्शन्स. विदाउट यू एंड विदाउट मी गॉड कॅन डू मच better and 1,000 times. None of us are indispensable. तूं आतां मरत थोंड तुजें काम चालूच आसतलें. देवाचे सगळे. आनी ह्याच खातीर देवाचेर पातयेवन, देवाचेर विस्वास दवरून जें कितें इल्लेशें देवान दिलां, शांतीन चलुया. आनी सायबा, तुजी कृपा म्हाका फावो कर. तुजेर विस्वास दवरून आनी खालतीकायेन हें तुजो वावर, द रिडेम्पटीव वर्क वो साल्विफीक वर्क फुडें व्हरूंक म्हज्या जिविता उदिशी आदार आनी कृपा दी म्हूण मागूंक गरजेची. भार घेवन हें म्हजें काम ना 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 ना. सगलें काम देवाचें. जस्ट वेट ऑन हिम, ट्रस्ट हिम. आमी जरी तर नोवाच्या जिवितांत नदर मारीत जाल्यार सुमार 120 वर्सां पास्येसान रावलो प्रदेशान, पावसा पासत वो बुट्टे पासत. 120 वर्सां ज्या दिसाक कोळीत जालें, बाबा बोट बांद, पावस येवचो आसा, बुट्टी येवची आसा. 120 वर्सां रावलो. तेच भाशेन अब्राहम प्रदेशान 100 वर्सां रावलो पास्येसान, की ताका भुरगें जातलें म्हणून, आनी शेवटाक जालें इन हिज ओन टायम. तेच भाशेन इस्रायल पोरजा रडटाली, भीक मागताली, सायबा आमकां कोण तरी धाड. 700 वर्सां रावलो आनी शेवटाक जेजू जल्माक आयलो. द बायबल इज ऑल अबाउट वेटिंग पेशंटली. वेटिंग पेशंटली. आनी जेन्ना हांव पवित्र पुस्तक वाचता, म्हजो भावार्थ देवाचेर थीर जावंक गरजेचें प्रदिशान. कितेंय जावं, संवसार कोसळून पासून पडूं, this has to happen according to God's plan, and He is the master of the universe, the heaven and earth. I will only pray and believe in His supreme power. भावार्थ गरजेचो. तुज्या चेडवाचें काजार जायना, कांयच भियेनाका. तुज्या चेड्याचें काम जायना, कांयच भियेनाका. तूं बरो जायना, कांयच भियेनाका. This has to take place. कुशाल राव, सोंसणीकायेन जिये. सगले देवाचे येवजणे परमणे आनी देवाच्या समोयार थाऱ्यार पडटले. आनी आयज ह्या संवसारांत जियेता आसतना प्रदिशानो
उत्सामोळ जालोलो आसतनाच आख्खो संवसार आय नीड टू फायंड पेशन्स अँड दॅट कम्स फ्रॉम द हेवन. स्वर्गारसान हें आमकां फावो जाता. मिसाच्या बलिदानांत मागुया सायबा, म्हाका सोंसणेकायेचो मनीस कर, म्हाका हांसतो खेळोय दवर दोनया आनी म्हजो बाबाड म्हज्या संकोश्टांनी दुखान पिडेन त्रासान तुजेर थीर कर. आमेन. उंडो गंवाच्या पिठाचो आमी केला. हो सोरो दाखो मोस्तून पिळून सोरो केला. खुणायता आमचें जिवीत, आमच्या जिविताचे त्रास, कोश्ट, दूख, तशेंच सूख आनी संतोष. ह्या उंड्या सोऱ्या बरोबर सगळें आमचें जिवीत बापाच्या हातांत समर्पुया. ह्या वेळार आमी गीत गायतले. बाबा भयणीनो, मोचें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर देव मानून घेवं. मोगाळ बापा, सगल्या काळजान तुजी भोक्ती करूंक ही बोली आमी तुका समर्पितांव. तुजे ओगोनीत पदवेन सोडवणेचे वाटेन आमकां चलय आनी तुज्या जिवितांत आमकां अदीक अदीक वांटो दी. हें आमी मागतांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारतांव. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सोर काळी आनी सर्वताय, जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो किरकोळ मनशापण घेवन
पयले फावटी आमचे मोदें आयलो तेदना ताणें तुजें पुर्विलें येवजण पूर्ण केलें आनी सासणीक तारणाचें दार आमकां उगडलें. हे वरवीं धीर धरून आतां आमी आशेतांव तें तुवें बसायलोलें देणें तो वैभवान परतून येतलो तेदना आमकां भोगूंक मेळटलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सोर्गीच्या सोर दोलबारां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायतांव. पवित्र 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 दोलबारांचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. सर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र खोर म्हूण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका आदीन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही मोची कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत. पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या अवगडासाक कोरात. Taco good por gotuja. जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपुनी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे प्रेतुमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बाग्योन बापा, फिलीप आमच्या गोवडी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर एका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागुडीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकुवार मारी देवाचे माये सांगाती, तिच्या पोती बाग्योन जुजे, बाग्योन धर्म दोता आनी सर्व काडी तुका मानवल्यान
त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदवेदार बापा सर्वोंदोनानी वैभव तुका सासनाच्या सासनांक आमेन. आमच्या सोडवणाराची आज्ञा मोनान दवरून ताणें शिकयलोलें प्रार्थोन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं. तुझें राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिताव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतुली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यान आमी बोरवश्यान ओतरेकताव. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पोतवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोर्म दुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट तूं घाल आनी तुजे कुशे पोरमोणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. सौम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती तुमी सोगली सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली.
प्रार्थुया. कोनवड्या बाप्पा, ह्या तुज्या देवीक जेवणाच्या बोळान पातकांतली आमी सुटोव आनी जेजूच्या जल्माचे परबेक आमी उर्बेन तयार जावं. हें आमी मागतांव जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात, क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे मोद उपकार. Canta
Imaculada Conceição, saibini amce pasot vinoticor. Prartuia Sorvespora orcit deva, muniz zauncea tuja putak favotosli avoi diunce catir, te-ați putace moron adifudes tuja dolea mucar dourun, anquar maric tu ven gorb sombovan nisco loncheli, antica povitat mean borun, tuja devig jivitan getli, e tuje opurv rocne katir, sontosacea umalani amituka vacantau, ani tuve amka nirmilainte cam, tuje moi mek favote bașenami corcea, amcai Marie maiece vinovnin, disandis odignir molani povitr cormunami mactau, Cristam cea somia vorvi. Imaculada Conceição, saibini mozotin, deu baptum cira shirvad galu, bapace aniputace, anipovitr atmece navi. Amen.